सगळी उभी राहूया. सुरुवातीक आम्ही गीत घेऊया. हिम नंबर 831, पेज नंबर 16, 831. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ पयली भावांदो, देवाचे कृपेन बोलली सांज सगळ्यांक आवडटा. आयज आमचो विशय जावन आसा भाग्यो तातोनीचे मजतीन समाजान जातले वायट पयसावंक वावरुया. आमच्या समाजान जायते वायट घडटा, ताचो परिणाम लोकांचेर जाता. वायट पयस करूंक आमची जायती बरी मनांची भाव भयणां वावुरतात, पूण वायट करतले मनीस बरें करूंक वावुरतल्या भाव भयणांक जायतो धुमाळो दितात. तांच्या बऱ्या वावराचेर आडकोडी हाडून तांचें जिवीत जोड कोत्तात. वायटा खातीर वावुरतल्या भाव भयणांक फावो तो आदार आनी सहकार फावो जावंक तांणी भाग्योत आंतोनीचे मजतीन वायट पयस करूंक तांकां कृपा आनी बळ मागतना मेसाच्या बलिदानान भक्तीपणी वांटो घेवया. बाबा भयणांनो, ह्या पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान पातकी म्हूण ओळखून देवा लागीं आनी हांगासर हाजीर आसतल्या बाबा भयणां लागीं भोगसणी मागोवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोदता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्या उसारून सांगता, मला चिंतून मनान विचारून वायटातून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत भाग्यवती सदां सांगपाक मदीं सगळ्या विरोधांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतवेदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sonia Pablo
उपकार तुया सोरपोतवेदार आणि सासनाच्या देवा भाग्यवंत पादवाच्या अंतोनीक तुझे पवित्र सोबेक तुवें धर्मशास्त्री करून दिलोय. तुजो उपकार मानून ह्या आमच्या शारोतीक आयज आमी मान दिता. जे ताणें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन शिकयलें ते आमच्या काळजांनी गोट कोंचून रावूं आनी ताच्या आसऱ्या काल ती शिकून आमचे जिणेंत उतरांत आनी कोर्नींत सांबाळूंक आमकां फावो जावूं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. थोड्या दिसा उपरांत फेस्तुसाक भेट करून अग्रिपा राजा आनी बर्निस सेजारियाक आयली. ती हांगा जायते दीस रावली आनी फेस्तुसान पावलूचो प्रोश्ट राजा फुडें घालून अशें म्हटलें, हांगा फेलिक्साक कैदी दवरलेलो एक मनीस आसा. हांव जेरुसालेमाक आसलो तेन्ना जदेवाच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी जाणट्यांनी ताचेर आरोप घालून कास्तीचे फर्मोण मार म्हूण म्हजे लागीं मागलें. गुन्यांवकार आनी आरोपी एकामेकाक मेळ्ळ्या बगर आनी जाचेर गुन्यांव थापतात ते सीत करूंक गुन्यांवकाराक संदी दिल्या बगर ताका सुटका दिवंक रोमकारां मदें संवय ना म्हूण हांवें ताका सांगलें. म्हणटच ते हांगा म्हजे बोगलेक आयले आनी वेळ इबाडी नासतना दुसऱ्या दिसा न्याय सोदरेक बसून हांवें त्या मनशाक भितर हाडूंक लायलो. ताचे आरोपी थंय आसले, पूण हांव रावतालो तसले आरोप तांणी ताचेर थापूंक नात. पूण तांच्या धर्मा विशीं आनी जेजू म्हणलेल्या कोण एकल्या विशीं ताचे कडेन तांची खुजत जाली. हो जेजू मेलो पूण आतां पुनर्जीवण जाला म्हूण पावलू कात्रेन सांगतालो. हो तंटो कसो सुटावो करचो तो नकळो जावन हे विशयी जेरुसाल्याक वचून थंय न्हीद करून येवची कशी आसा गाय म्हूण हांवें पावलू कडेन विचारलें. पूण भोव श्रेश्ठ सोमराजान आपली न्हीद करची म्हूण पावलून मागलें देखून ताका शेजाऱ्याची धाडीसर बोणकोणीत दवरूंक हांवें फरमायलें. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावं दी. सोरेस्पर सरकार आपल्या तीर्थ सिंहासनार बसला. सोरेस्पराची वाखाणी कर. सगळ्या मनान काळजान आनी सोबतीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणी कर. आत्म्या म्हज्या सोरेस्पराची वाखाणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. आमचो जबाब जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भक्ती कोतेल्यांक तांय ताचो मोग. उदेंत आनी ओस्तोंक जितलो एकामेकाक पयस पयस आसा तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. आमचो जबाब सोरेस्पर सरकार आपल्या तीर्थ सिंहासनार बसून आपले राज सोमेस्तांचेर चलयता. देवाचो हुकूम पाळटल्यांक
ताचें उतर आयकतल्यांक बोलवून आनी पदवेदार दुतानो सगळे तुमी सर्वेस्पराची वाखाणी करात. आमचो जबाब उद्गाराक सगळीं उबी रावया. पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. जुआवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान नाचतो जातोच जेसू सिमाव पितरो मोडले. सिमाव जुआवाच्या पुता हाचे परस तूं म्हजो अदीक मोग करताय. ताणें ताका म्हणलें, हय सायबा, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणय. जेसू ताका म्हणलें, म्हजी मिनरां राख. दुसरे फावटी ताणें विचारलें, सिम्याव जुआवाचे पुता, तूं म्हजो मोग करताय? ताणें ताका जबाब दिलो, हय सायबा, हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणय. जेसू ताका म्हणलें, म्हजी मिनरां राख. ताणें ताका तिसरे फावटी विचारलें, सिम्याव जुआवाचे पुता, तूं म्हजो मोग करताय? तूं म्हजो मोग करताय? अशें आपणा तिसरे फावटी विचारलें देखून पेदर कोंत जाली आनी ताणें प्रतिपाल केलो, सायबा, तूं सगळें जाणय. हांव तुजो मोग करतां म्हूण तूं जाणय. जेसू ताका म्हणलें, म्हज्यो शेलयो राख. हांव तुका सत सांगता, तूं इल्लां आसलोय तेन्ना तुज्या पेंटाक बांदतलोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतोय. पूण तूं म्हातारो जातोच तुजे हात विस्तारलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंटाक बांदतलो आनी तुका नाका थंय व्हरतलो. कसल्या मुर्ना बोरमी तो देवाक महिमा दितलो आसलो. तें देखून जेसू तशें म्हणलें. त्या उपरांत म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. जेसू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका ख्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणानो, आमी सातातोनीचें जिवीत नियाळटा आसतना जायते फावटी आमी चिंताव हो सांत भोव मोवाळ दयाळ दुसऱ्या ताई. ताचे कांक्यांत जेजू खेळ्ळो, जायत्यो मिलाग्र्यो ताणें केल्यो, जायत्यांक बरी केली, मेलेल्यांक पासून जिवंत केलें. ताका लागून ह्या सांताक आमी मानता. पूण प्रितीच्या बाबा भयणानो,
ताची जीब आयज पासून कुसोंक ना. ती जीब दोनी बाजूनी दोनी सायडीन एक तोर्सा दुसऱ्यांक कापतोली भाशेन आमकां दिसता. आयज ताची जीब कित्याक कुसोंक ना? देवाचें उतर, देवाचें सोत तो भियेन आसतना दुसऱ्यांक बरगडटालो. फकत तो बाबा पुता बाय अशें बरें करूंक अशें म्हणलें म्हणून ताची जीब आयज कुसोंक देवान दिवंक ना अशें न्हय. पूण ताच्या उतरांतल्यान समाजान कितें वायट घडटा, समाज दुसऱ्यांक कशे भाशेन लेखता, तांचेर आड झुजूंक तो वावुरलो. आतां आमी घडये ताका मान दिता, पूण ताच्या काळार जेन्ना सांतातोनीचीं उतरां भायर सरतालीं जायतो लोक ताचेर रागार जातालो आसलोलो. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक करेक्ट करूंक भोंवता, कोण वायट करतात तांकां आमी सुदरावंक भोंवता, कोणूय जावं दी, आमचीं भुरगीं जावं, शेजारी जावं, घोव जावं, बायल जावं, रोखडोच आमकां राग येता न्हू. कित्याक तूं आमकां करेक्ट करता, कित्याक तूं आमकां सुदरावंक भोंवता. त्या काळार देखून सांतातोनीक असोच मान दितलीं आसलोलीं लोक. आयज घडये आमी ताका व्हडा मानान ह्या ऑल्ताराचेर दवरता. तुजीच्या भावा भयणानो, ताची जीब इतली तेजवंत, इतली बोलवंत आसलोली की बिस्प सायब पासून ताचें आयकून आपलें जिवीत बदलतालें. एक फावटी बिस्प सायब मिसाक आसतना आनी प्रवचन भाग्यवंत आंतोन करता आसतना ताणें तो बिस्प सायब आसलो ताचेर तो कसली न्हेसना न्हेसतालो, तो कसलें जिवीत जियेतालो ताचेर प्रवचन केलें. आनी हें आयकून त्या मिसाक हाजीर आसलोल्या त्या बिस्पान आपलें जिवीत बदललें. रडलो तो बिस्प सायब, आपल्याचेर उलयलो आनी आपल्याक सुदरावंक भाग्यवंत आंतोनीन त्या प्रवचनांतल्यान सांगलें म्हणून. भाग्यवंत आंतोनीची उतरां राजकारभाऱ्यांक पासून पावली भियेन आसतना. आयज तुमी पळयलां आमच्या फादराक बिस्माकाक ह्या गव्हर्मेंटा आड झुजलो, कितें वायट करतालें ताचेर आज झुजलो म्हणून आयज ताका जिवेशी मारलो. आयज कितेंय बरें करूं सगळीं आड आसतलींच, पूण बरें करूंक सोडूंक जाता, बरें उलोवंक ओ दुसऱ्यांक नितायेर हाडूंक सोडूंक जाता. दुसऱ्यांक नितायेर हाडपाचें काम दर एका क्रिस्ती बाबा भयणाचें. क्रिस्माच्या वेळार दयाळ करण्यो आमकां सगळ्यांक करूंक शिकयतात, कुडीच्यो आनी आत्म्याच्यो. कुडीच्यो आमी जाणात, भुकेल्ल्यांक जेवण, ताणेल्ल्यांक पिवण, बणकणीत आसलेल्यांक बेड, पिडेस्तांक बेड, मातयेक लावचे मेल्ले कुडीक, हे सगळे आमी जाणा. कुडीच्यो दयाळ करण्यो त्यो. पूण आत्म्याच्यो कोण सांगतलो? आत्म्याच्यो त्यो दयाळ करण्यो कोण नियाळटलो? चुकलोल्यांक निटायेर हाडचें, कोण डुबाव धरतल्यांक सोत शिकोवचें, हें कोण करतलो? आमचेंच काम न्हय तें. क्रिस्ती बाबा भयणाचें जेजून फारिसेवांक निटायेर हाडूंक केलें, ते निटायेर येवंक नात, तें तांचें काम. जेजूचें बरेंपण दुसऱ्यांक बरी करणी दाखोवपाची, बरें कितें तें समाजांत दाखोवपाचें. एका काळार भाग्यवंत आंतोनीच्या काळार भाग्यवंत आंतोन जल्मलो खंय? पुर्तुगालांत, लिस्बनान. पूण ताचें काम, ताच्यो मिलाग्र्यो चडश्यो जाल्यो खंय? पादवाकूय आसा गांव इतालिया देशांत. सो 2 देशांनी तो जियेलो भाग्यवंत आंतोन. आनी जेन्ना आनी ताच्या काळार भाग्यवंत आंतोनीच्या काळार रीण काडप एक व्हड चुकीचें आसलोलें. आयज आमी बँकान रीण काडूंक मेळटा तेन्ना पयशे बँका लागीं मागतात आमच्या गरजांक. घर बांदूंक जाय कोणाक काजार जावंक जाय, कोणाक जायत्यो गरजो आसात आमकां. आमच्या भुरग्यांचें शिकोवप आसा, ते रिणाक आमकां फकत कितले इंट्रस्ट दिवंक पडटा? 5 ते 6 ओ एट द मोस्ट कितले 9 जायत घडी चडशे. पूण सांतातोनीच्या काळार तांच्या देशांत कितले पर्संटेज आसलोली जाणा तुमी? इंट्रस्ट 75%. 75% इंट्रस्ट लोनाचेर दिवपाक पडटाले. आनी हे भाग्यवंत आंतोनीक
बरें लागलें ना कित्याक जायती लोक रीण काडून मरतालीं बाबडी दुखांत आसलोलीं कितें करचें तें लोकांक कळना जालें 70.5% इंट्रस्ट एका लोनाचेर दिवप म्हणजे कितें तें तुमी जाणाच आसतलीं आमकां एक 5 आनी एक 100% दिवंकूच आमच्या लागीं जायना पूण त्या काळार पळयात हो भाग्यवंत तातूंत आपल्याची परवा करिनासतना आपल्या बाबा भयणा पासत कोर्टांत वचोन झुजलो कायदो बदलूंक तो झुजलो आनी आयज तो झुजलो म्हणून तो कायदो बदललो ते इंट्रस्ट देंवलो आनी आयज त्या कायद्याक भाग्यवंत आंतोनीचें नांव घातलोलें आसा प्रितीच्या भावा भयणांनो आमी दोळ्यांनी पळयता समाजांत वायट जाता तें खंयसर जावं आमच्या गांवांत जावं आमच्या स्टेटांत जावं ह्या राज्यांत जावं आमच्या घराब्यांत जावं पळयता आमी आयकता आमी वायट कितें घडटा तें पूण केन्नाच ताचेर निशेध मारिना केन्नाच तें वायट घडटा तें बरें करूंक आमी पावल फुडें मारिना हें जावन आसा बहुत चुकीचें आमच्या जिवितांत आमी करता तें तुजें कितें सांगपाचें आसा तुज्या भुरग्यांक घोवाक बायलेक सांगून सोड ताचें जिवीत बदलपाचें काम देव पळयतलो जेजून दुसऱ्यांनी काळजां आपली बदलूंक ना म्हणून फारिसेवांनी वा दुसऱ्यांनी वडिलांनी धर्माच्या वडिलांनी आपलें जिवीत बदलूंक ना म्हणून ताणें बरें करूंक सोडूंक ना बरें शिकोवप दिवंक सोडूंक ना तो बरें सांगोत भोंवलो हेंच भाग्यवंत आंतोनीचें काम आसलें आयज ताणें समाजांत बरेंपण हाडलें गुलामपणान आसल्यांक सुटका दिली देखून आयज ताची जीब कुसोंक ना न्हय बरें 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 उलयलो म्हणून न्हय बरें बरें उलोवप सगळीं आमी करता आयज आमी चुकतात खूंय जाणात आयज वायट एकल्या मनशाक लागून समाजांत भितर सरता पयलें जावन तें आयलां आदाम आनी एवेक पळयात एवीन तें फळ खायलें म्हणून देवान ताका वायट कितें तें सांगलोलें देवान ताका पातोक कितें तें सांगलोलें तें फळ खायल्यार तुमी पातकांत पडटलीं पूण तरी आसतना तें फळ खावून आयज ताचो परिणाम तूं आनी हांव भोगता आयज तें मूळ पातोक बावतिजमांत आमच्यार तें नपयत जाता नाजाल्यार सगळ्याच्या जिवितांत आदाम आनी एवीन केल्लें पातोक आमच्या जिवितांत आसा पळयात एकल्यान केल्लें पातोक सगळीं जाणां भोगतात आयज आमच्या घराब्यांनी वा समाजांत कितेंय घडटा बरें करूंक जाता पूण बरें करूंक ना हें आमी वायट करतात देखून समाजांत वायट वाडत वेता कोण निशेध मारतलो कोण उलयतलो फकत ते सोशल एक्टिविस्ट आनी दुसऱ्याचें काम हें बरेंपण हाडूंक शांती हाडूंक की आमच्या राज्यांत आमच्या गांवांत आमची गांवची बाबा भयणांच कितलीं रडटात आदल्या काळार एक गांवकूय एका भुरग्याक पोसतालो खंयसर थंय तो भुरगो वायट करता जाल्यार ती येवन घरा येवन सांगतालीं खंय मांयक पायक आनी मांयक पायक ताका बरोच मार घालून त्या भुरग्याक सुदरायतालीं आयज आमचें चिंतप जालां म्हाका कित्याक पडलां ताचें म्हज्या शेजाऱ्याचें म्हज्या गांवचें म्हज्या क्रिस्ती बाबा भयणाचें म्हाका कित्याक पडलां हांव म्हजें जिवीत जियेता न्हू आयज सगळें जालां म्हाका लागून आपस्वार्थीपणाक लागून म्हाका कितें बरें दिसता तें बरें म्हाका कितें वायट दिसता तें वायट प्रितीच्या भावा भयणांनो पळयात आयज हांव वायट करता लेगून आसतना दुसऱ्यान म्हाका सांगलो जाल्यार दुसरो वायट जायना हांव तरी वायट करता कितें वायट जिवीत जियेता ओ वायट कितें केलां हांवें ओ दुसऱ्यान म्हाका येवन सांगलें बाबा हें तूं करता तें वायट तें करिनाका आमी तें सोत मानता आमी तोच कोण म्हाका सांगोंक आयलो तोच म्हाका वायट जायना जाता तेच तें आपस्वार्थीपण हांव म्हाका कितें बऱ्याक पडटा वायट लेगून आसून तें म्हाका बरें अशें केल्यार संवसार सुदरतलो अशें केल्यार आमचो गांव आमची बाबा भयणां आमचें घराबो सुदरतलो काय हांव फकत म्हजेंच चिंतल्यार हांवें चिंतूंक जाय दुसऱ्या बाबा भयणाचें म्हजी पाट करून ताका लागून जेजू सांगता तुका तर सर्गीचें राज जाय म्हजो पाटलाव करूंक जाय तुजो पाटलाव कर तुका पाट कर आनी मागीर म्हजो पाटलाव कर हांव म्हाकाच फाटीं काडटा आनी दुसऱ्यांक बरें जिवीत जिवंक वावुरता कोणाक ह्या संवसारांत दुसऱ्याचें पडोन वचोंक ना हांव सोच सांगता कोणाकूच पडोंक ना
कित्याक झुजतली दुसऱ्या पासत, कित्याक दुसऱ्या पासत कोर्टान बेदेली, दुसऱ्या पासत म्हजें तोंड म्हजें जिवीत काळें करूंक हांव कित्याक भोंवतलो दुसऱ्या पासत. हे जावन आसा आमची गोत. प्रितीच्या बाबा भयणानो, ह्या संवसारांत लोक तुका किणोत, ह्या संवसारांत लोक तुका वायट म्हणीत बरें करण्याक लागून, पूण देव तुका बरें मागतलो. आयज आमी कित्याक बरें करूंक मुखार सरोनात? कित्याक आमी आमच्या जिवितांत आमच्या जिवितांत वा आमच्या घोराब्यांत आमच्या काळजांत देव आसा म्हूण मानून घेनात. देवाचें आसणें म्हज्या सांगाता आसा म्हूण सगल्यांनी तुमी मानून घेतलेलें जाल्यार भियेन आसतना दुसऱ्या पासत आमी झुजतलीं आसलीं. भियेन आसतना समाजांत गांवांत वायट घडटा ताचेर आमी निशेध मारतलीं आसलीं. हें जावन आसा एक प्रवाद्याचें काम. उगडास करात म्हज्या बाबा भयणानो, सगल्यांक बावतिजमांत हांव नको तुमकां पाद्रीन सांगलां जाल्यार 3 जेजूच्या बागांनी आमकां वांटो मेळटा. उगडास करात ही दोतोन पवित्र सभेची. when you get yourself baptized, ल्हान आसतना तुमी बावतिजम घेतात, जेजूच्या 3 बागांनी तुमी वांटो घेतात. ताच्या याज्ञीकपणांत, ताच्या प्रवादीपणांत आनी ताच्या रायपणांत. याज्ञीक कसो तूं दुसऱ्या पासत मागताय आनी जेन्ना तूं दुसऱ्या पासत मागताय देव तें मागणें आयकता. प्रवादी कसो, प्रवाद्यांनी कितें केलें? आदल्या काळार होजेया प्रवादी वा दुसरे जेरेमियास प्रवादी आयलोले. जेन्ना दुसऱ्या राजकारभाऱ्यांनी लोकांक दोमावून दवरलीं, आपल्या गुलामपणान दवरलीं, तेन्ना ते भियेन आसतना राजकारभाऱ्याच्या तांच्या राज्यांत वचून, तांच्या पॉलिसींत वचून ते तांकां सांगताले तूं करताय तें वायट, देवा मुखार तूं करता तें वायट म्हणून सांगताले, आपली पर्वा करिनासतना. हें आमकां दिलां, हें देणें बावतिजमांत आमकां फावो जालां. पूण आमी भियेता, आमच्या जिवाक भियेता. लोक म्हाका मारतलो काय, लोक म्हाका बणकोणीन घालतलो काय, अशें करूंक. प्रितीच्या बाबा भयणानो, बणकोणीन घातल्यार घालूं, आमकां वायट म्हणल्यार म्हणो. कोणा पासत हें करता? जेजू क्रिस्ता पासत. जेजू पासत आमी सगळें सोसूंक फावो. तुमी तर जेजू पासत सोशिना जाल्यार सर्गीच्या राज्यांत तुमकां वांटो आसतलो की ना. हांव जज करिना, पूण जेजूक लागून पूण सोंसात. दुसऱ्या पासत जीव आपलो खर्चून दियात. आयचे जीव वर्तमान आमकां सांगता, जेजू पेद्रूक सांगता, पेद्रू हाचे व्हड तूं म्हजो मोग करताय. 3 प्रश्न. पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय. तिसरो, पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय. जेजू ताका प्रश्न घालता. ते दर्याचे देगेर आसलोले आनी थंय व्हडें आसलोलें, बोट आसलोली, रापण आसलोली. आनी जेजू पयल्या प्रश्नान ताका सांगता, तूं तुज्या शिसां परस, तुज्या इश्टां परस, तुज्या बाटां बेसां परस म्हणजे कितें, तुजे बोटी परस, तुज्या झाडां परस, ह्या मासले परस तूं म्हजो अदीक मोग करताय काय? जेजू ताका विचारता. आनी पेद्रू म्हणटा, होय सायबा, हांव तुजो मोग करता. दुसरो प्रश्न कितें? पेद्रू तूं म्हजो मोग करता इतलेंच, हाचे परस म्हणना जेजू. कित्याक अशें म्हणटा जेजू? कित्याक व्हडें घेवन ते शीस गेलोले दर्यांत, कोण त्या जाग्यार आसूंक ना. आनी जेजू म्हणटा, तुजे लागीं व्हडें ना, तुजे लागीं मासली ना, तुजे लागीं इश्टां मित्रां नात, तरी आसतना तूं म्हजो मोग करताय? पेद्रू म्हणटा, होय सायबा, हांव तुजो मोग करता. आनी तिसरो प्रश्न, घोडे ह्या आयच्या वाचपान ती मातशें मिस्टेक हांव म्हणना. ग्रीक भासांत तें जेन्ना रुपांतर जालें, जेन्ना ट्रान्सलेशन जालें, तेन्ना त्यो वळ्यो त्योच दवरल्यो तेन्ना ट्रान्सलेट करता आसतना. पूण ग्रीक भासांनी जेन्ना पवित्र पुस्तक बरयलोलें तेन्ना अशें म्हणलोलें आसा, पेद्रू तूं म्हजो इश्ट. अशें म्हणून ना, तूं म्हजो मोग करताय. तिसरो प्रश्न असो ना ग्रीक भासांनी असो बरयलोलो आसा, पेद्रू तूं म्हजो इश्ट. आनी पेद्रू म्हणटा, होय सायबा, हांव तुजो इश्ट. आनी तेन्ना जेजू कितें म्हणटा, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तूं आपल्याक जाय थंय भोंवतालो, पूण म्हातारो जातोच तुज्या पेंटाक बांदून दुसरे तुका ओडून व्हरतले. म्हणजे कितें? तूं म्हातारो जातोच दुसरे तुका म्हजे पासत कुर्सार खिडायतले. ताका परतो कुर्सार खिडायलोलो म्हूण जाणात तुमी न्हू.
तर दुसरे ताका ओडून व्हरून ताका जेजू पासत खुर्सार खेळायलो. तर प्रितीच्या भावा भयणानो, तूं तर जेजूचो मोग करताय, तूं तर जेजूचो खऱ्यांनीच इश्ट जाल्यार तूं दुसऱ्या पासत झूज, दुसऱ्या पासत तुजें जिवीत करची जे भाशेन सांतातोनीन केलें. आनी तेन्नाच तुका स्वर्गीचें राज फावो जातलें. तेन्नाच जेजूच्या कोश्टांत पुनः जिवंतपणान भागिनी तूं जातलोय. हेंच करूंक कृपा आनी बळ आमकां ह्या मिसाच्या भेटेन मागुया. आनी संवसारान सोत शिपडावंक, स्वताक गोवाय दिवंक एक काळजीदाराचें काळीज आमच्या जिवितांत आमी मागुया. सगळे आमी उबी रावया आनी आमच्यो गरजो बाबा मुखार घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आमी जेजूच्या भावार्थान ओदीक वाडोवंक भाग्यो दातोनीच्या मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया, मागणिया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी वायटाचेर झूज करतल्या भावा भयणी आपलो संपूर्ण सहकार दिवंक तांकां कृपा आनी बळ भाग्यो दातोनीच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया, मागणिया. 2 दीस आमच्या खातीर मिसाची भेट भेटोवंक देवाचें उत्तर परगोट केल्ल्या रेव्हरंड फादर लेस्टर कार्दोजाचेर देवाचो आशिर्वाद भाग्यो खुर्साच्या मजतीन बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया, मागणिया. आमच्या गांवांतले सगळे प्रश्न सुटावे जावन भाग्यो दातोनीच्या मजतीन बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया, मागणिया. मोगळ बापा, ह्या तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं मानून घे. आनी आमच्या गांवांत कितेंय तरी वायट जाता, कितें तरी बरें जावंक जाय, त्या वायटाचेर निशेध मारूंक आमकां कृपेन भर. हांव मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. दाना तयारीच्या वेळार आमी गीत घेवया. हिम नंबर C16, पेज नंबर 35. C16. म्हज्या भावांनो आनी भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, भाग्यवंत नातोनीच्या ह्या नोवेना दिसा कुशीन आमी तुका हो योद्न समर्पिता.
ताची शिकवण घेवन एका ताडयान आमी तुका वाकणटाव आनी आमकांच आनी आमचे सोर्व ताका समर्पण दिता. हे आमचे समर्पण तूं स्वीकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. ओयोशे आमी करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर्व काणी आनी सोर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सांतांतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब आमी समोर उबोवंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले हेच कुशीन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो हो तुम्ही सोमेस घेयात आनी हात हो हो तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पोची. तेच पुरींचे पण जातोच ताणें काच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रोगो. पातकाचे वखसणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासा कोरा. गावून बाबार्थाचो गोटपोर गोटुया. सोम्या जेजू आमी ओळखता आनी एकाचितले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवा येसो आमी तुजें मरण करता.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आगे प्रतिमचे विस्तार लोले तुझे पद सभेचो उपदास कर आणि पाप साहेब लिओ आमच्या वागेवन पापा फिलिप नेरी फिराव काडील आमच्या गावली बापा आणि सगळ्या यादी गुरगा बराबर तिका प्रतिवगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो भरवांचो धरून मिल्ल्या त्या आमच्या भाव बायनींची काकलूत कर तांकां आमी तुजे इश्टागुण मिल्ल्या समजतां तुझे प्रज्वलित मुखामोल पोलिंग फावो कर आम्हा संस्थांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माय सांगती भाग्यवन धर दोतां आनी सर्प तुका मनविल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सात सुखांत आमकां वांटो दी ताचे सांगाता तुजी महिमा गांव आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jezu वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर बंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. कोणाकूच भिये नासतना समाजांत घडटा त्या वायटाचेर निशेध मारूंक आमच्या बापा ह्या मागण्यांतल्यान कृपा आनी बोड आमकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो वगैरे आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर दूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेते आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सोलां काल तुमचे सोम्या आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया. हो जावन आसा जेजू देवाची शेळी आयज पासून देंवचाराचेर झुजोन आमकां बरें जिवीत दिवंक सोदता तो ह्याच शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगलीं आमी सुभागी. जेजूक आमच्या काळजांनी घेताना गायन करूया E26 पेज नंबर 61 E26.
प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, जेजू आमचो जिवो बुंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता ते सगळे सोत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी ते पाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या ह्या दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घाल. वचून येयात, वायटाचेर झुजोंक तुमकां सगल्यांक धाडटा. मानवलोय सोम्या तुझ्या चाकराक आनी ताचे वरवीं व्हडा विस्मितां तुवें केली. प्रार्थुया. हे देवा, भाग्यवंत आंतोनीची तुझ्या कॉन्फेसराची उतरिकलेली परब खुशाल करून सायबा तुजे इगोर्जेक
तिका मेळूंक सदांकाल आत्म्यांचो आदार आनी फावो जावूंक बगूंक सासणाचो संतोष आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. नोवेनाचे मागणी सगळीं बरोबर. ए जेजू आनी मुलीच्या विस्वाच्या आनी मेट्टेल्या चापला आनी सांत फ्रांसीस हाचीचे पयले वर्दीच्या चलत्या दिव्या तुका देवान बोल्ला घेण्यानी आनी सैमावती पुत्री सगळ्या भुतांचेर आनी संवसाराचेर जे राज करता त्या संवसारान घालून ताका सगळ्यांक तुजे कुशीकार आनी करून तुका उपकाराचो दिनार खातेपणान तर तुका उलो मारून रोखडेंच पडटा मन चुकी कोरता देवचार आनी चितीचो असो पिडेवंतांक मेळटा भलायकी आडपडीक सांपडलेल्यांक आदार तोटे पांगडे बरे जातात दर्याचे मोठ थंडवता सगळीं बेगाना जातात सगळे एकटे आनी गुप्ते दुस्मान दुस्पटात उज्याच्या दोन कमीच्या बेगान ते दिवारतात आनी सांडलेली वस्तू मेळटात शेती सगळे उपकार मेळटात तुज्या जगाच्या पदवेच्या वळान आमी मागता तुजे लागीं विनोदी करून जेजू लागीं जलान भुरगो जावन येतलो तुजे बेगीन आपुरबायेचे उमाळे दिवूं आनी ताचे भोवभाग्यवंती माये लागीं दिसलो तूं उरतलो एक विस्वासी चाकोर मेळून घे आमकां अग्याचे आनी बुडीचे कृपेचे उपकार जाचे आमकां चड गरज व्हडली करून. पाव आमकां सगळ्या दुखींनी आनी कोती दुखींनी आमी सोडीची वाट दाखोवन आमच्या सासऱ्याच्या सुखाक अशें जावं. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेक पडूं दिवं नाका पूण पेटांतली आमकां निवार. नमान बरी कृपेन बोलोनी सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा वस्तुऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. माग आमचे पासो ते भाग्यवंत आसता तातून जे ते आमकां पावसाच्या प्रार्थुया सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा जाणे तुझ्या विश्वास्या कॉन्फेसराक सांत आंतोनीक ओनोन बरीत केलोय दिवून ताका तांबोन आसतना मिलाग्री करचें देणे काकृतीन आमकां आयक आनी निर्मी जे आमी विश्वासान आनी ताच्या पुण्या वरवीं मागता ते आमकां ताचे मजतीन चुकोय नासतना फावो जावं क्रिस्त आमच्या दोनया वरवीं अशें जावं. आनंद बरी जा स्वर्गीचे राणी जाका कुसव्याक घेवन तुका बाग मेवले तोच उतर पाळून मनांतलो उठलो आमचे खातीर गे देवा लागीं माग संतोष बरी जा आंकवारी मरी जेजू साला मोर मनांतलो जिवन सर्वेस प्रार्थुया देवा तुझ्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या पुन्हा जिवनपणा वरवीं मुनशा फुलाक तुवें कुशलकाय दिली तो रांकवार मारी ताचे माये उद्देशी शासनाच्या जिविताचो संतोष सोडून आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. आमच्या पासुरीच्या तुजें नांव पयसा तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बलले सुरेश पोती तय साउस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदय सो पूजेचो महिमा बापा कानी पुता खरी पोई तोत्म्या सदा सदा